सो खूप चर्चा चल्लेली आसा पंचायत इलेक्शनाचेर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स ओबीसी रिजर्वेशनाचेर आनी सद्या गव्हर्मेंटान देखून म्हटलेलें आसा फायल एजी कडेन आसा ओपिनियन. वॉट इज युअर ओपिनियन ऑन दीस होल इश्यू सर? कितें जावंक शकता? पंचायत इलेक्शनाच्या संबंधी एक मोठो विषय सध्या जो जाला तो रिझर्वेशन जे ओबीसी समाजाक लागून आसा ह्या संबंधी आसा. आता सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलां की ओबीसी रिझर्वेशन आसा हें कॉन्स्टिट्युशनाच्या अंडर कंपल्सरी ना. शेड्यूल कास्ट आनी शेड्यूल ट्रायब हांचें रिझर्वेशन हें कंपल्सरी रिझर्वेशन. ओबीसी रिझर्वेशन आसा हें राज्याच्या कायद्यान ठरोवपाचें आसा. त्या प्रमाणे त्या आदाराचेर सुप्रीम कोर्टान अशें म्हणलां की जे ओबीसी रिझर्वेशन आसा ती जेन्ना करतात तेन्ना एक 3 बिंदू आसा पळय हाजेर स्ट्रेस दिवपाचो, हाजेर इम्पॉर्टन्स आसा. तर पयलेच ताणें बिंदू असो म्हणला की हें रिझर्वेशन दवरच्या पयलीं एक कमिशनान हाजेर स्टडी करपाक जाय की हें रिझर्वेशन दिवपाचें काय ना, दिलें जाल्यार कितलें दिवपाचें आनी कितलें दिलें सुद्दां जाल्यार प्रत्येक पंचायत वायज जाल्यार प्रत्येक म्युनिसिपालिटी वायज हें रिझर्वेशन दिवचें पडटलें आनी प्रत्येक फावटी हो जो स्टडी आसा पळय ती करची पडटली आनी त्या बेजिसाचेर रिझर्वेशन करचें पडटलें. आनी ताका म्हणल्यार सुप्रीम कोर्टान 3 बिंदू म्हणजे ट्रिपल टेस्ट म्हणटा तो हो पयलो बिंदू जालो. दुसरो जो आसा हो आसा तो एक म्हणजे हें स्टडी केल्या उपरांत हो रिपोर्ट आयल्या उपरांत ताजे उपरांत खंय आनी कितली रिझर्वेशन दिवपाचें हाजेर विचार करपाचो. आनी तिसरो बिंदू आसा पळय हो आसा तो 50% वयर रिझर्वेशन ही सगळी कशीच वचपाक जाय. 3 ट्रिपल टेस्ट सुप्रीम कोर्टान थारायले. आतां जालां कितें की ह्या संबंधी जो जी ट्रिपल टेस्टचे रिक्वायरमेंट आसा जावं ती इम्पेरिकल स्टडी जी आसा पळय न्ही हाज्या संबंधी जी माहिती आसा पळय न्ही सध्या ही त्या सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे तशी माहिती उपलब्ध ना. ती माहिती पयली तयार करची पडटली आनी ती कोणें तयार करची पडटली? ही कमिशनान तयार करची पडटली. आनी फॉर्च्युनेटली आमच्या गोंयान ओबीसी कमिशन ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूट केल्लें आसा. तर तें ओबीसी कमिशन करूं शकता ही अशी माहिती तयार करून आनी आमचे जे पंचायत राज एक्ट आसा त्या प्रमाणे ही माहिती फुडें इलेक्शन कमिशनाक धाडची पडटली. आनी इलेक्शन कमिशनाचेर मागीर ही जबाबदारी आसा की रिझर्वेशनां कशी करपाची, कशी एनालायज करपाची आनी ती रिझर्वेशनां कशी अप्लाय करपाची हें इलेक्शन कमिशनाची ड्युटी आसा. तर त्या संबंधी एक फायल म्हजे कडेन आयिल्ली की इलेक्शन कमिशनान सरकाराक अशें विचारलें की आमचे कडेन जें मटेरियल आसा तें सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शना प्रमाणे आसा काय ना, डेटा जो आसा त्या संबंधी एक म्हजे कडेन फायल आयिल्ली आनी तें पळयल्या बरोबर अशें दिसलें की तो जो डेटा आसा हो सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शना प्रमाणे ना आनी हो डेटा आसा तो एक कमिशनानूच तयार करपाक जाय डेटा आनी मागीर इलेक्शन कमिशनाक धाडून दिवपाक जाय. सो हांवें आतां ऑलरेडी काल सांजचें ओपिनियन सरकाराक धाडून दिलां की हो जो डेटा आसा पळय हो सुप्रीम कोर्टाच्या ट्रिपल टेस्ट जो सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा त्या प्रमाणे ना. ताका लागून हो डेटा तयार करचो पडटलो. ओबीसी कमिशन आसा आमच्या तांच्या थ्रू हें करून घेवचें पडटलें. पण बेजीक जो डेटा आसा पळय पॉप्युलेशनाचो तो अवेलेबल आसा आमच्या कडेन. ओबीसी कितले लोक आसा, खंयच्या वॉर्डांत आसा हे सगळे हे बेजीक डेटा आसा. ह्या बेजिसाचेर ओबीसी कमिशनान परत तयार करपाक जाय रिपोर्ट आनी तो धाडून दिवपाक जाय. अशें म्हणून आमी ओपिनियन धाडून दिलां सरकाराक काल. सो पण त्या हेजेर वॉट हॅपन्स टू इलेक्शन्स? इलेक्शनाचें कितें जाता? इलेक्शन अशें आसा. एक गोष्ट म्हणजे अशी आसा की आतां काल जो सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर जाला मध्य प्रदेशाच्या विशयान तातूंत इलेक्शन कमिशनाक तांणी डिस्क्रेशन दिलां की इलेक्शनां कशी घेवपाची, केन्ना घेवपाची, कशें थोड्या भागांत पयलीं घेवपाची, थोड्या भागांत मागीर घेवपाची, पावसाचो कितें विशय आसा, पावसाक लागून जर ती फुडें करपाची आसा, हे सगळो तुमी विचार करून इलेक्शनाच्यो तारख्यो ठरयात अशें म्हणून काल सुप्रीम कोर्टान मध्य प्रदेशाक सांगलां. तशेंच महाराष्ट्राकूय तशेंच सांगलां. सो सेम ऑर्डर आतां ही कालूच आयल्या, काल रातची आयल्या एक ऑर्डर. त्या प्रमाणे आतां फुडें अजून हो तारखेचो विशय आसा पळय, इलेक्शनाच्यो डेट आसा पळय न्ही, त्या विशयाचेर अजून ह्या बेजीसाचेर डिसायड करपाचें आसा. सो गोंयानूय पावस पडटा सर. गोंयान जून जुलय सो 4 म्हयने सेगीत 12 म्हयने पावस आसता म्हणल्यारूय जाता केकपाक. सो गोंयाचें हितून ओपिनियन कशें जावंक जाता? इलेक्शन्स ऑन शेड्यूल हें जें आसा पळय हो विशय आसा पळय तारीख केन्ना घेवपाचें इलेक्शन हें
एक म्हणजे इलेक्शन कमिशन स्टेट इलेक्शन आणि दुसरें म्हणजे सरकार गव्हर्मेंट हांणी जे डिस्कशन करून खरें कितें आसा तें बरी वायट गोष्ट सगळो विचार करून हे तांणी ठरोवपाचें आसा कळ्ळें न्ही इट इज एब्सोल्युटली डिस्क्रेशन ऑफ द गव्हर्मेंट अँड द इलेक्शन कमिशन इन कन्सल्टेशन विथ ईच अदर दे हॅव टू फिक्स अ डेट बाय कन्सिडरिंग ऑल द पोझिशन अँड सर्कमस्टान्सीस तशें But since June 99 काबार जाता सर the term, can there be a vacuum? See, it has to be held. No, Or there something can has to be be a, informed. no, there can be a vacuum. Hmm. It is not as if it is an absolute proposition that there cannot be a vacuum. Hmm. There was a vacuum last year also. Okay. If you see Municipalities Exactly. Act, म्युन्सिपाल्टीच्या टायमाचेर इलेक्शनाच्या टायमाचेर सेम प्रोविजन आसा कॉन्स्टिट्युशनान त्या टायमाचेर आमकां एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करचो पडलो एक 2-3 म्हयन्यांक कोविडाक लागून कोविडाक लागून सो अशें ना की तो व्हॅक्यूम जावंक शकना सो पंचायत राज एक्टानूय प्रोविजन आसा आनी सुप्रीम कोर्टानूय म्हणलां की अंडर सर्टन सर्कमस्टान्सीस थोड्या सिच्युएशनाक अशें जावंक शकता की इलेक्शनां 5 वर्सां भितर जावंक शकता ना जावंक शकता कळ्ळें न्ही सो अशें ना की तें कसलेय परिस्थितीन जावंकूच जाय अशें ना पण एक्सेप्शनल सिच्युएशनान इट इज पॉसिबल दॅट फुडें थोड्या दिसांनी मातशें पोस्टपोन जावंक शकता इनफॅक्ट तुम्ही जर पळयलां आसल्यार आतां महाराष्ट्रानूय सुद्दां टायमा भितर जावना ते हो सगळो गोंधळ जाला ताका लागून महाराष्ट्रानूय सुद्दां टायमार जावना सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन दिलें की 2 विका भितर इलेक्शन नोटिफाय कर म्हणून महाराष्ट्रान तरी आसतना अजून जावना आनी सुप्रीम कोर्टान आतां इलेक्शन कमिशनूच सुप्रीम कोर्टा कडेन गेले आनी मागणी केली की पावसाक लागून आनी कित्या कारणाक लागून इलेक्शनां जावची ना त्या टायमाचेर सुप्रीम कोर्टान तांकां डिस्क्रेशन दिलां की तुमी थारायात म्हणून खंयच्या बाजून महाराष्ट्रान व्हडलो प्रदेश असल्या कारणान थोडे कडेन पावस आसता थोडे कडेन नासता त्या प्रमाणे तांणी सांगलां की तुमी डिस्क्रेशन तुमचें म्हणून तुमी डिसायड करा खंयचें बरें खंयचें वायट केन्ना करपाचें तें सो तें डिस्क्रेशन तांणी दिल्लें आसा सध्या Sir, because some legal experts say that you cannot postpone elections. Elections has to be held on time because तो COVID time आशिल्लो. आता कितें? See, it has to be held in time, that is true, but there are always exceptions. And the Constitution bench has also said that these are the exceptions. Yeah. They have said it. What are the exceptions in which situation you can do it? So therefore, it is not an absolute proposition. It's not a 100% proposition that come what may. You have to hold it on this day. No, it is not like that. But it is required that it has to be held in time. Okay. But the Supreme Court has also yesterday said in case of Madhya Pradesh, saying that it is the discretion of the authority who has to fix the election schedule. So what are the options left in front of the government? See, the options left today is they have no option insofar as OBC is concerned. They have to go for the commission's report and they have to comply with it. That How can- fast they can do it, it is up to the OBC commission. But that can be delayed also because ते जेतून म्हटलं next electionाकूय करूंक शकता अशें कितें आहा न्हू? See, it is like this now. It can be done in the next election also and it can be done in this election also. Depending on the swiftness of the situation, in the sense that if it is possible to have this data immediately, it can be done in the ensuing election also. So now it is finally decided. The ball is in the government as well as state elections commissions. See, insofar as reservation is concerned, I think the state has no option but to go for this procedure which is prescribed by the Supreme Court. But insofar as date of election is concerned, after taking into several factors into account, the election commission and the state government will have to decide this. How long it can be postponed? General opinion could exist. See, it cannot be postponed beyond unlimited time. It has Like to be how at the many? earliest. No, there is no time prescribed anywhere. As soon it as has to be as supposing that if it is possible to have this within 1 month's time, it can be held after 1 month's time. If it is possible to do it in 3 months' time, it can be held in 3 months' time. So there is no hard and fast rule. But then I think it is not possible to postpone it beyond a particular time. It has to be held because these are democratic institutions. Therefore, they have to be elected democratically. सर तुम्ही म्हटले की पावसान म्हणजे 1 महिन्यानंतरही करू शकता किंवा 3 महिन्यानंतरही करू शकता पण 1 महिन्यानंतर केलेला पावस लागता त्या पावसान करू शकता इलेक्शन कंडक्ट तेच न्ही ते हे जे पावसान करू शकता ना करू शकता हे इलेक्शन कमिशन ठरवू शकता बिकॉज दे आर द कॉम्पिटंट बॉडीज आनी सुप्रीम कोर्टान काल ते रेकग्नायज केलें की इलेक्शन कमिशन जावं हुएवर इज द ऑथॉरिटी हू इज गोइंग टू होल्ड or who is going to declare the election. So That authority reservation has to issue is decide. not binding. Reservation issue is not binding. Though it has to be done, it is not binding on holding election, postponing elections. See, election issue reservation is as the Panchayat Raj stands today. Panchayat Raj Act stands today.
the reservation is mandatory. There is no two-way about it. Okay. Okay, but how it has to be done is an issue. But it आतां जावपाक जाय म्हणून अशें म्हणलेलें आहा. See, if you now see the provision as it stands in the Panchayat Raj Act, it says that there shall be reservations for OBC. हम्म. Now, can anybody today say that there cannot be reservation? पण पयलीं ओबीसी वॉर्ड्स आसले न्ही सर. OBC wards आशिल्ले because there is a provision. हय. आणि ते वॉर्ड्स फिक्स नासताले की आज होच वॉर्ड फिक्स म्हणून आसतालो. इट हॅड टू बी डिसायडेड ह्या वर्सा खंयचे रिझर्वेशन आणि कितले पर्संटेज दॅट वॉज डिसायडेड एव्हरी टायम. हम्म. It is not as if that this seat is permanently reserved for OBC. Correct. So every time there has to be those delimitation first would take place. Thereafter allocation of seats for reserved categories. Which category? Women's reservation there is there, SC is there, ST is there. सो आता हो जो टेस्ट करतले ट्रिपल टेस्ट म्हणटा आमी किंवा जो डेटा हाडटलो इट विल बी हेल्पफुल फॉर द असेंब्ली इलेक्शन की त्या असेंब्ली इलेक्शन ट्रिपल टेस्ट लागचोच न्हू. That has nothing to do with assembly election. election. Absolutely This nothing is to do only with for election, assembly election. It has nothing to do with Lok Sabha election. It has nothing to do with the SC and ST elections. Insofar as reservation for SC and ST is concerned, this triple test is not applicable because Constitution mandates that you have to give them reservation. Whereas when it comes to OBC, there is no mandate under the Constitution. The state legislature can make a law and make provision for their reservation. फाल्यां समज कोणी कोर्टान गेलो टू चॅलेंज दिस सेइंग दॅट द इलेक्शन्स हॅज टू बी हेल्ड ऑन टायम देन वॉट. See, that the court will decide. Court will decide. Court will also consider 2 or 3 things. One thing is that court will consider the directions issued by the Supreme Court from time to time. Time to time. And on that basis, the court will decide. But rain is one of the factors which the government can say, saying that because of heavy rains and all, we need to. That is what the Supreme Court says. Says. That is what the Supreme Court says, that it is the authority who is going to hold the election has to consider this. Thank you, sir.